टीसीपी कायद्याच्या आता अमान्य केलेल्या कलम 17(2) विशीं गोंय सरकारान सर्वोच्च न्यायालयात धाव घेवपाच्या निर्णयाविशीं पिळन नागरीक मंचान गंभीर हुस्को उक्तायला। ह्या निर्णयाचो फायदो भौशीक हिताचो खर्च करून बिल्डरांक जाता असो युक्तिवाद मंचान केलो। गोंयच्या सरकाराक पयशांचो मोग अशें म्हणत तांणी मुख्यमंत्री आनी रानमंत्र्याचेर उतरांचो फार पेटयलो। आमचो गोंयचो सरकार एक ॲक्ट हाडूंक लागला। 2018 त्याने 16B म्हणून हाडलें आनी तें कोणें हाडलें? फातोड्डेचो पळय तो आहा न्हू विजय सरदेसाय हेणें हाडलें आनी हेणें गोंय काबार करपाक सारको प्रयत्न पयलो केलो। आतां तेज्या उपरांत आमी 16B कोर्टान वचोन बंद उडयलें, हायकोर्टान। आतां हेंच्यांनी 17(2) म्हणून हाडला आनी 17(2) वो आमी पिलेन सिजन फोरमान हायकोर्टान चॅलेंज केलो आनी हायकोर्टान कितें केलें? हायकोर्टान तेजेर घातली बंदी 17(2)चेर आनी सरकाराक एक व्हडलो धोको दिलो। आनी सरकारान वो विश्वजीत राणेन कितें सांगलें तेन्ना की आपूण सुप्रीम कोर्टान वयचो ना, कित्याक हेंकां 6 वीक टायम दिल्लो की हो पळय 17(2) जें आहा पळय तुमी केलां, हें गोंय काबार करपाचो जो एक्ट हाडला तो चेंज करा, तो बरो कायदो हाडात आनी हायकोर्टान येयात म्हणून 6 विकांनी, ना जाल्यार तुमी सुप्रीम कोर्टान वचा। पूण हेंच्यांनी कितें केलें? आमी सुप्रीम कोर्टान वचना म्हणून विश्वजीत राणान ओपन सांगलें की आमी वचना। पूण आतां कितें जालें? आतां हे बिल्डर हेज्या तकलेर बसले, जे पळय गोंय आख्खें पळय इकतें गेलां दोंगर शेतां ह्या बिल्डरांनी, आनी हेणें जें पळय शेतां आसलीं तीं भाटां करून दोंगर आसले भाटां करून त्या बिल्डरांक पळय दिलां, ते बिल्डर हेंच्या गोमट्याक धरूंक लागले विश्वजीत राणाचे। आनी हो विश्वजीत राणे आतां सुप्रीम कोर्टाक धांवलो। हो सुप्रीम कोर्टाक कित्याक गेला? गोंय आनी गोंयकारांक लागून न्हू, गोंयकारांचे पयशे घेवन हो आतां सुप्रीम कोर्टान बिल्डरांक सपोर्ट करपाक गेला। जे पळय बिल्डरांनी जे पळय दोंगर शेतां घेतल्या, हें गोंय काबार करपाक पळय आसा तांकां सेफ करपाक आयज विश्वजीत राणो आनी हो प्रमोद सावंत सरकार हो सुप्रीम कोर्टान गेला। पूण हेजेर कळटा की हेंकां गोंयचो मोग ना, हेंकां बिल्डरांचो मोग आहा। म्हणजे बिल्डरांचो मोग कसलो? तांच्या पयशांचो, तांच्या करोडांचो मोग आहा। आतां आमचो गोंयकार जर खंयसरी एक 500 स्क्वेअर स्वाद घेतली जाल्यार तेका हे खंयचे पयशे हाडले आनी ते सगळी डिटेल सगळी दिवची पडटा। आनी म्हाका सांग, हे 1,50,000 स्क्वेअर मिटर जी पळय गोंयांत सुवात घेता आनी साकांचे साक पळय भरून पळय दूड वाडटा, हेंचेर इन्क्वायरी कोण करतलो? हेंकां कितें दिसता विश्वजीत राणाक? हेंकां हे बिल्डराचे पयशे न्हू, हे पॉलिटिशनाचे पयशे। हे पॉलिटिशन कितें करता? आपलो पयसो पळय नागोवन पळय लुटून दवरला, तो हे बिल्डरांक यूज करून हो पयसो असो घालप। नाल्यार इन्क्वायरी कित्याक करिना? हो प्रमोद सावंत कित्याक बसला गोंयांत? गोंय काबार करपाक, गोंय सोंपोवपाक? हें कर मरे। हे दिल्लीकार पळय जे येता, हे साकांनी साक भरून पयशे घेवन येता, करोडांचे करोड, हे खंयचे हाडले? हेजेर इन्क्वायरी कित्याक बसयना तुमी? सगळ्यांक नोटिश्यो धाडल्यो की 9चे 9 ऑफिसाक म्हाका इन्फॉर्मेशन दिवचें। इन्फॉर्मेशन कोणेंच दिवंक ना। मागीर तेणें थिंगा सगळ्यांक आपयले, जाले 2 म्हयने की इन्फॉर्मेशन दिवपाचें म्हणून। ते बेश्टे येयले, ओके वील गिव इन्फॉर्मेशन एंड ऑल। आनी गेल्या म्हयन्यान म्हाका फकत 2 ऑफिसरान रिप्लाय केल्या, एक बिचोली आनी एक पोंडा की इन्फॉर्मेशन ना म्हणून। ओके फायन, तुवें बरोवन दिलें म्हाका इन्फॉर्मेशन ना म्हणून। उरलेले 7 ऑफिसीस उरल्या, तेणी इन्फॉर्मेशन म्हाका 9 तारखेर जुनाचे इन्फॉर्मेशन दिवचें म्हणून ऑर्डर पास केली। तर सगळ्यांनी म्हणलें ओके इन्फॉर्मेशन दिता म्हणून। आयज पासून इन्फॉर्मेशन म्हाका कांयच मेळोंक ना। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख।